फोन कॉल आयले आनी तिकीत जाला आमचें किटलां किटलां तांच्यांनी मसुंड्या फाटल्यान तांच्यांनी कोण उजो घातलो आनी उजो घातलो त्या खातीर ते सगळे पायपलायन उलपोवन गेले. आनी आतां हांव बेलगांव आय स्पोक टू चवन ई मिस्टर चवन ऑल्सो बेलगांवकार आनी ताका सांगलां तबेतूर लोक वचात आनी ते रिपेर करून घेवात पूण लोकांनी मातशी ते काळजी घेवपाक जाय. हे फायनली लोकांक त्रास जाता आतां उजो पेट्रोल घेतले पायपलायन आसा तूं पेटलो उजो जाता पूण हे विशय जाता पळय केन्ना चतुर्थी येता कोण दिवाळी क्रिसमस हो टायम जाता पूण लोकांनी मातशें सांबाळूंक जाय काळजी घेवपाक जाय. आनी तशेंच उकासय म्हणून आयकलां की म्हाका आतां जॉर्जीन फोन केलो सरपंच की ती थोडे दीस जाले उदक ना सो हांवें ताका बेलगांवकाराक सांगलें आसा एक आनी ताणें सांग तबेत तो चॅक करतलो आनी वील गॅट बॅक केले वडेपय सुबेडान तो करून घेतलो काम.